पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाच्यानो ह्या नव्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्या थंय रावून तुम्ही बळवून जायचे. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वळ 10. एफेसियन्स चॅप्टर 6 वर्स 10. सोम्या थंय रावून आम्ही बळवून जावच्याक भोपोई सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक आमच्या मध्ये आम्ही स्वागत करूया. गाऊन ते आराधनाचे गीत बानु निन्ना सिंहासन भूमी निन्ना पादದ पीठ. सर्ग तुझे सिंहासन भूमी तुझे पायासन. तरी सोम्या जेजू आमच्या मध्ये गात येऊन भोपोई सक्रामेंतांत हजर जावन आम्हा समेस्तांचेर आशीर्वाद घाल. F12 ऑन पेज नंबर 100. ಕಂತರ್ ನಂಬರ್ F12 ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 100. ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ. ಭಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಭಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ देवानिगे. सोम्याच्या आराधन करूया, सोम्याच्या हजरपणान येऊया आणि सोम्याची फळवण सकतच आमची गान घेऊया. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ರೋಗವನಿಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವನಿಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡಿದ ಬಲ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
हालेलुया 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 मारा करा Elohim Adonai El Gibor Jehovah Jireh Yahweh Jehovah Nissi Jehovah Shammah Jehovah Magadir Hallelujah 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 Praise the Lord Hallelujah भो मोगाच्यान तुमकां समेस्तां की एक बरो वर्तो महिमेचो दीस हांव मागता भो पळय सक्रामेंतांत समी जेजू खरोच हजार आसा ताणें आपयल्या करीत आनी सर्गींच्या बापान विंचलेल्या करीत आमी कोणूच मोगाच्यान समिया जेजू लागीं आमी येवंक शकना म्हणजे ह्या भो पळय सक्रामेंताच्या आराधना आमी करूंक शकना जर तर ह्या भो पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत तुमी वांटिल्ली जावन आसात देवानच तुमकां विंचलां आनी समिया जेजू सरशी हाडलां ह्या भो पळय सक्रामेंतां समी जेजू खरोच हजार आसा मात न्ही तुमचेर ताच्या मोकामाळाचो परजळ प्रकाशीत करता वय ताच्या मोकामाळाचो परजळ तुमचेर प्रकाशीत करता आसतना ताच्या उतरांतय तुमकां बरी भलायकी सुटका सोडवण आनी आशिर्वादां फावो करता जे कितें तुमकां गरज आसा त्यो सगळ्यो गरजो भो पळय सक्रामेंताच्या पांयां तळांत तुमी दवरा आनी फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 ओळ 19 म्हणटा फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19 जेजू क्रिस्तांतय तुमकां असलेल्या धाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सोर तुमच्या गरजांनी उदारपणी पावतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जेजू क्रिस्तांतय आमकां असलेले धाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर आमच्या गरजांनी आमकां उदारपणी पावतलो आमच्या देवाक आनी बापाक जावं महिमा सासनाच्या सासनाक आमेन समियान जेजू तुजे ते आमकां धाराळ संपत्ती आसा देखून सर्गीचो देव बाप म्हज्या सर गरजांनी म्हाका तो पावतलो म्हाका बरी भलायकी दिता म्हाका सुटका सोडवण दिता अर्गा बापाक होकळाप जेजू जय जय पवित्र आत्म्याक हालेलुया होसान्ना हालेलुया मोगाच्यान थंयसर फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 ओळ 6 फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6 हांगासर मोगाच्यान देवाचें उतर आनी एक सांगत म्हाका तुका स्पश्ट करून सांगता ते मोगाच्यान आमी आयकुया कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात सांगा तुम्ही सांगा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवा कळीत करा तवळ आमच्या जाणवायेन आटापोंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतलें वय समिया जेजू हांव कसलोच खंत हुस्को धरिना हांव कसलोच खंत हुस्को धरिना हर एक म्हजी गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान तुका कळीत करता तवळ म्हज्या जाणवायेन आटापोंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान म्हजें काळीज आनी म्हजें मन क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतलें हालेलुया हालेलुया मोगाच्यान दैवी कुलोरेत्र मंदिर मुल्की हांगासर जावचें ह्या आराधनांत तूं वांटो घेताय सगळ्या संवसारांत खंयसर असल्यार सर्वेस्पर देव तुका संरक्षण बसयता आनी तशेंच तुज्या हाताच्या हर एका वावराचेर आशिर्वाद घाल तुका उदरगती तुका प्रगती आनी तुका ग्रेस काय बसयता तुका यशस्वी बसयता तुज्या परिक्षेन तुवें चिंतलेल्या चड बरें रिजल्ट हाय डिस्टिंक्शन तो बसयता ज्या विद्या संस्थांत तुका प्रवेश जावंक आसा ह्या गरमेच्या दिसांनी परीक्षे भरली भुरगीं PUC शिकता आसतना बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजीक प्रवेश आशितात PUC जाल्ली बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत इंजिनियरींग करूंक दाक्तेर जावंक या ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक आशेतात आनी देव तुमकां तें फावो करता देखून मोगाचें न्हू हें देवाचें उतर आज तुमकां प्रवास जावन मेळटा जॉबाचो बूक अध्याय 1 ओळ 10 जॉब चॅप्टर 1 वर्स 10 म्हज्या उपरांत सांगा तुमचे भोंवतणी आनी तुमच्या घरा भोंवतणी आनी तुमच्या सर्वस्वा भोंवतणी सर्वेस्पर देव एक वय घालून तुमकां संरक्षण दिता तुमी हाती घेतिल्ल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आशिर्वाद घालता आनी तो तुका ग्रेस काय फावो करता वय समिया जेजू म्हज्या भोंवती म्हज्या घरदारा भोंवती म्हज्या सर्वस्वा भोंवती
एक वय घालून म्हाका संरक्षण दी आणि हांवें हाती घेवच्या सर वावराचेर तूं आशीर्वाद घाल आणि म्हाका ग्रेस काय फावो कर, यशस्वी फावो कर, जैत फावो कर, लाभ फावो कर, ग्रेस काय फावो कर. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. आज तुवें मागले हर एक देव फावो करता. तुवें केवळ समयाक आपयल्या पुरो. ये समया ये आनी राव म्हजे समय. देखून आमच्या कंताराच्या बुकांत E15 काडया, पेज नंबर 116 116. दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गीतां E15 ऑन पेज नंबर 116 116. बापा तुका हांव अर्गां दितां, मनान म्हज्या तुका स्वागत करता. म्हाका जाय तूं बापा, म्हाका पाव तूं बापा. समया लागीं आमी हंस मागया. जेजू तूं म्हाका जाय, जेजू तूं म्हाका पाव. बापा तुका हांव अर्गां दितां, मनान म्हज्या तुका स्वागत करता. बापा तुका हांव अर्गां दितां, मनान म्हज्या तुका स्वागत करता. म्हाका जाय तूं बापा, म्हाका पाव तूं बापा. म्हाका जाय तूं बापा, म्हाका पाव तूं बापा. जेजू तुका हांव अर्गां दितां, काळजान म्हज्या तुका स्वागत करता. जेजू तुका हांव अर्गां दितां, काळजान म्हज्या तुका स्वागत करता. म्हजो राय तूं जेजू, म्हाका जाय तूं जेजू. म्हजो राय तूं जेजू, म्हाका जाय तूं जेजू. आत्म्या तुका हांव अर्गां दितां, कुडीन म्हज्या तुका स्वागत करता. आत्म्या तुका हांव अर्गां दितां, कुडीन म्हज्या तुका स्वागत करता. म्हाका जाय तूं आत्म्या, म्हाका राग तूं आत्म्या. म्हाका जाय तूं आत्म्या, म्हाका राग तूं आत्म्या. म्हाका जाय तूं बापा, जाय तूं बापा. म्हाका पाव तूं बापा. म्हजो राय तूं जेजू, म्हाका जाय तूं जेजू. म्हाका जाय तूं आत्म्या, म्हाका राग तूं आत्म्या. हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, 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 हालेलुया. हांव वखाणटा तुका, हांव तुजी स्तुती करता, हांव तुजें आराधन करता, हांव तुका नमस्कार करता, हांव तुका प्रणिपात करता, हांव तुका वंदिता, हांव तुका महिमा दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज मोगाच्या न्हू सर्वीस पर देव म्हाका तुका म्हणटा, सर्वीस पर देवा थंय रावा जाय आनी आमी बळवून जाय. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र तें अध्याय 6 वळ 10. सोम्या सवे रावन तुमी बळवून जाय, ताजी पदवेदार सकतच तुमची खण घेसय. सोम्या थंय रावल्या वेळार मोगाच्यान आमी बळवून जाता आनी ताची सकत आमची खण घेता आनी आमच्या जिवितांत वरती अजाप आनी विस्मितां खण घेता. ह्या हप्त्यांत कोंकणीची विशेष आंतरी बरी भलायकेची, पुनर्जीवनपणाची आनी सुटके सोडवणेची रेतेर जाली. व्हडा संख्यान लोक हांगासर आसलो. मोगाच्यान सांगातास हांगासर रावोंक कुडां सयत सगळीं आमानां जावन गेली. जायते जाणांक येवन रोमान आसतना वय पाटीन म्हळ्यार रेतेर करूंक तांकां साध्य जावंक ना. देखून मोगाच्यान आमी देवाक अर्गां आनी होकळाव दिया. येता व्हडा संख्यान लोक दैवीक रेतेर मंदिराक येता आनी हांगासर वस्तेची रेतेर करता. मोगाच्यान हांगासर रेतेर करता आसतना कितें बरेंपण घडटा. मोगाच्यान आमी हांगासर एक वस्तेची रेतेर करतना सोम्या थंय रावन आमी बळवून जाता. ह्या रेतेरीक एक भयण आयल्या दोगां भुरग्यांक घेवन. तिचो पती इस्रायलान काम करता. ती म्हणटा ती एकामेका मोगार पडली. काजर जावच्याक अडकळ आसली. ती हांगासर आयली. हांगासर येवन वस्तेची रेतेर करून तांणी देवा लागीं मागलें आनी उपरांत म्हणटा दोनी कुटुंबाची वपवाली आनी काजर जाली. पूण काजर जाल्या उपरांत भुरग्यांच्या देण्यांक तांकां समस्या आसली. भुरग्यांचे देणे मेळोंक ना तांणी. लगभग 7-8 वर्सां गेलीं. कितले प्रयत्न केल्यार जावना. अकरेक दाक्तरांनी म्हळें तुमी
IVF या दुसऱ्या खंयच्याय कृतक रितीन भुरगें करूंक प्रयत्न करी जंय तुमकां भुरगें जावंक अशें नैसर्गीक तरान स्वाभावीक तरान जावंक तुमकां कश्ट आसा म्हण तितल्यार मोगाचें परतून ती देवा लागीं आयलीं कित्याक ती म्हणटात मोदें ती काजो जाल्या उपरांत देवाक विसराल्लीं तांचें मागणें रजार उणें जाल्लें पवित्र पुस्तक वाचचो उणें जाल्लो पूण मोगाचें परतून सोम्या लागीं येताच परत्यान सर्वेस्पर देवाची सकत तांचें तें वळोन आयलीं आनी परत्यान मागण्यांत तांकां बरवसो मेळ्ळो धैर्य मेळ्ळें शांती समाधान मेळ्ळें कंडे जावन भुरगें जातलें म्हणलें पातयेणी मेळ्ळी मोगाचें मागीर एक वरस वचची जाल्यार तांकां भुरग्यांचें देणें लाभलें एक न्ही उपरांत 2 वर्सां उपरांत आनी एक भुरगें दोगां भुरगीं आतां मात न्ही तो नवरो परगांवांत काम करता थंयसर ताका बरें काम आसा आनी जायते सोडून जायतें आस्तबदिकी तांचें वाडलां आनी पूण मोगाचें मदेकात तांणी पयशे थंय हांगासर करचीच आसतना वय खंय कसूनच आसलें थंयसर तांणी करशिल्लें आनी तेंच म्हणटात वाडीक पयशे दिवन लाभ करूंक पळोवनच आसलें थोड्या दुर्बळ्यांक पयशे दिवन चडीत वाड काडयो प्रयत्न केले पूण तितल्या भितर कोणें एकल्यान तांकां मोस्कन लगभग 10-20 लाख रुपये तांकां नश्ट जाले तेन्ना परतून देवाचो उगडास तांकां आयलो आनी परतून ती हांगासर मोगाचें रेतेर करूंक आयल्यान पूण पयलें देवान केल्लें सगळें बरेंपण उडास करून देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिवन आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें आनी एक भाव हांगासर आयला रेतेर करूंक देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिवंक तो म्हणटा 2 वर्सां पयलें तो हांगासर आयलो निरासन देदेस्पर जावन ताका काम थंयच जायनातलें लगभग 3 वर्सां तावन तो काम नासतना आसलो आनी तो म्हणटा हांगासर येवन रेतेर करतस तांकां शांती समाधान मेळ्ळें मात न्ही ताणें ताच्यो गरजो उपकारी मनान देवा मुखार दवरूंक अर्घ आनी होक लाभ दिवन देवाक दिवंक तो शिकलो आनी हांगासर रेतेर करून एक हप्तो वचचे जाल्यार तो हांगा आसा दुबईंत ताका इंटरव्यू ऑनलायन इंटरव्यू घेतालो ऑनलायन इंटरव्यू दिनान पूण ताका ऑनलायन इंटरव्यू इंडियांत आसतना ताका मेळ्ळें आनी बऱ्यांतलें बरें काम ताणें चिंतनांतलें असलें काम कितले जाण ताचे सांगात तो म्हणटा दुबय वचून थंय काम सोदता तांकां काम मेळना ताचे चड मार्क्स मेळ्ळेले ताचे चड बुद्वण आनी तो म्हणटा सोमियान म्हाका जें कितें साध्य मेळ्ळें म्हज्या जिवितांत साध्य केलें इतलें बरें काम मेळ्ळें आनी थंयसर वचून पळयत आसतना कामाची परिस्थिती बरी आसली जायते प्रॉस्पेक्ट्स आसले सांबाळ बरो आसलो आनी देखून वय आतां 2 वर्सां काम कर जाल्या उपरांत तो देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिवंक हांगासर आयला अर्घ आनी होक लाभ तुका सोमिया जेजू कसले अजापां वेजमिता मोगाचें देव आमकां फोव करता ह्या रेतेरेक आयले सबार जाणां हांगासर देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात वय सैरीक जावं जायते अडखळे आसले सैरीकच फोव जाली कुटुंबात शांती समाधान फोव केले दैवीक रेत्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान तांच्या घरांत तांणी टीव्हीचेर आनी तांच्या मोबायलाचेर पळोवंक सुरू करून घरांत ती सदांय सकाळीं उठतस आराधन केल्ल्या वरी कितलें बरेंपण लाभलां हांगी म्हणून वय मोगाचें सोमिया थंय रावल्ल्या वेळार आमी बळवोन जाता आमच्या काळजांत बळवोन जाता भोगणांनी आमच्या मोतीन बळवोन जाता आमच्या चिंतनांनी आमी बळवोन जाता आमच्या जिवितांत आमी आध्यात्मीक तरान आनी संवसारी तरान सवर संगतीनी मोगाचें आमकां उदरगती यशस्वी जैत आनी ती ग्रेसकाय प्रगती आमकां लाभता देखून देवाचें उतर म्हणटा सोमिया थंय रावन आमी बळवोन जायचे ताची सर पदवेदार सकतच आमची कन घेजय मुंदरसून देवाचें उतर थंयसर म्हणटा देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्र्या विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेसजय मोगाचें ह्या संवसारांत आसतना जायते अडखळ येतात वय ह्या रेतेर गायलीं थोड्यांनी म्हाका म्हळें फादर आमी संवसारांत जियेत आसतना कशें ती बिचीसपण आमच्या जिवितांत भितर सत्तात म्हण कळना अन्य देवा फाटल्यान वेता बंब्या पुजा करता मुर्ती पुजा करता बोलमयी सारूंक वेता ह्या भुताची पुजा करूंक वेता ह्या खंयसर वय नाका जाल्ल्या जाग्यार जेवण दिता आसतना वय देवसारा समर्पिल्लें तें खावंक आमी वेता जाताक पळोवंक वेता हात वासूंक वेता हणे बराब वासूंक वेता आमच्या जल्माची तारीख पळोवन नखेत्र वासूंक वेता ह्या सर देवसाराच्या कुतांत्र्याचेर मात न्ही थोडे पटी नाका जाल्ले वंदवण्यो रक्तमासाच्यो वंदवण्यो पियोवण्याची वंदवणी वायट कामां करची वंदवणी सगळी वायट पळोवची वंदवणी आमकां येता आसतना सोमिया तें आमकां पदवेदार सक्तीची गरज आसा देखून रेतेरेक आयल्या म्हणून म्हाका सबार जाणां रेतेरेक आयल्यात मात न्ही हांगासर रेतेर करतना कितलेशे जाणांक सुडकेचो अनुभव जालो विशेष सुडका थोड्यांक विशेष दूख काळजांत भरोन आसलें वय रडोन तांणी तांचें दूख सोमिया मुखार हांगासर वमतिलें कितले जाणांक म्हाका विशेष सुडकेचो अनुभव जाल्लो आनी कितले जाणांक सर्गुक्त जालो हांगासर रेतेर करता आसतना मोगाचें कितें जाता आमी सोमियान दिवचें झुजाचें कवच आमी नेसता झुजाचें हातान आमची आपणायता एफेस घरां बरयलें पत्र थंयसर 14व्या वळीर तावन मोगाचें आमकां अशें म्हणटा कसलीं झुजाचीं हातार आमी नेसय पाटी सरना आसतना तुमी दृढ रावची गरज आसा सत जाय तुमचो कामर बांद कामर बांद म्हळ्यार पॅन्टाचें बेल्ट जाय सत आनी नीज जायचे आमचे हृदय कवच
नीत म्हळ्यार केवळ जस्टीस न्ही, इट इज नीत म्हळ्यार रायचियसनेस. सोमयातय एक लागशिल्लो संबंध, आमचे काळजाचो संबंध, मोगाचो संबंध. सोमयाक आमी सेगुल्ला करून घेवचें, आमी सोमयाचो सेगुल्ला जावचें. तेच ना मोगाचें न्हू, वय आमकां एक हृदयाचें कवच आमकां मेळटा. म्हणजे हृदय आमच्या जिवाक भोव गरजेचें. मोगाचें काळज रावलें जाल्यार सगळी कूड बरी भलायकी आसल्यार तें व्यर्थ. देखून आमच्या हृदयाक संरक्षण जायचें, काळजाक संरक्षण जायचें. नितीवंतपण सोमयाचें एकवटांत आमकां मेळटा. तिसरें जावन आसा सुवार्ता परगट करूंक आमकां आसा ती उरपास आमच्या पांयांचें मोचें जायचें. आमच्या पांयांचें मोचें म्हळ्यार आमच्या आत्म्याच्या पांयांक जायचें मोचें. उर्बा आमच्या जिवितांत एक उर्बा आसाचें, प्रेरण जायचें. कितले जाणां मोच्यार उर्बा ना, शिकोवंक उर्बा ना, काजरी जिवीत बरें करून घेवंक एक उर्बा ना. एक उर्बेवंत घोव जावन जियोंक जायना, उर्बेवंत एक पतीन जावन जियोंक जायना, थोड्यांक उर्बेवंत एक धार्मीक जावन यासाक जावन शिस्टर जावन जियोंक जायना. कितले जाणां की उर्बेवंत उर्बा आसना शेळेल्यान. तेन्ना म्हाका सोमया तें रावल्या वेळार आमकां ती उर्बा मेळटा. आनी उपरांत देवाचें उतर म्हणटा सदांच भावार्थाची ढाल घेया. म्हाका ढाल कितेंय एक आमकां रिस्क आसल्यार आपाय आसल्यार तें आडावंक आमकां एक ढाल जायचें. ढाल म्हळ्यार एक व्हडलें एक रावंड आसचें तसलें एक हातेर गुळे आयले जाल्यार कितें म्हणटात गन्नात तावन बंदूक येतावन ते आडोवंक, या भाले आयले जाल्यार आडोवंक, व्हडलो फातर कोणें उडयले जाल्यार आडोवंक. ताका म्हणटा ढाल. भावार्थाची ढाल घेया. भावार्थ जायचे आमच्या जिवितांत ढाल. मात न्ही बादशावेचें सिरास्त्राण घे. आमच्या माथ्यार हेल्मेट जायचें. बादशावी आमी हरी एकल्यान बादशावी जोडीचे. आमची बादशावीच सोमयाची येवजण आनी सोमयाची खुशी जावन आसा. सांगातास आमकां जायचें आमच्या हातांत पवित्र आत्मो दिता तें देवाचें उतरच आमच्या हातांत जायचें ती तालवार. आनी मुंदरसून देवाचें उतर म्हणटा 18 बोळ तुमी सदांच मागणें करीत देवाचें कुमक सोदचें प्रयत्न करा आनी सोर लोकां बसत मागा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ही 7 हातेरां मोगाचें. 7वें हातेर भोव गरजेचें मागणें करचें हेरां खातीर. देवीक रितीन मंदिरांत मोगाचें न्हू. हरी एका दिसा हांगासर विनवणेचें मागणें आसा. सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्रारा, शेनवारा तरी एका दिसाची रेतेर आसा. हरी एका दिसा ह्या मोगाचें न्हू. कितलें बरेंपण लाभता. एक भयण हांगासर येतली, रोडोन येतली. कित्याक म्हळ्यार तिका सैरीक जायनातली. काजर जावन मागलें, एक बरी सैरीक जाली, काज जालें. उपरांत भुरग्यांचें देण्यातल्या वेळार हांगासर येवन मागलें, भुरग्यांचें देणें लाभलें. पूण उपरांत 2 वर्सां जायचे तें भुरगें सदल्या उपरांत नास्तीक जालीं. न्ही जावन भुरग्यां जाल्या उपरांत ती म्हणटा देवाकच विसरालीं. नास्तीक जालीं, रोडोन कांगाल जावन आसलीं. पूण परतून देवा लागीं आयिल्ल्या वेळार हांवें एकच तांकां म्हळें ये एक विनवणेच्या सांदो जावन मागणें कर. सूर्य म्हणलें म्हाका वेळ ना. हांवें म्हळें भुरगें मरण पावलां आनी निरा सावन देदेस्पर जावन आळसायन घरा रावचे बदला कामाक वचनाय, ये विनवणी घाल. मोगाचें ते विनवणेक आयले. हांगासर विनवणी करूंक सुरू केल्लेंच मोगाचें देवान ताका परतून वय बरी खबर दिली. आनी आतां परतून मोगाचें ताका भुरगें देवान फावो केला. त्या भुरग्याक हाडून हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होसाना. वय मोगाचें आमच्या जिवितांत ती 7 हातेरां आमची करून घेवया. पयलें जावन आसा 7 आमचो कामार बांद. नितीवंतपण सोमया तें एकवट जायचें आमच्या हृदयाचें कावाची आनी जायचें उर्बा सुवार्ता परगट करची. उर्बा आमच्या पांयांचें मोचें आनी जायचें मोगाचें भावार्थाची ढाल घेयचें. 4थें जावन आसा भावार्थाची ढाल. 5थें जावन आसा वय बादशावी जायचें आमच्या माथ्याचें सिरास्त्राण. आनी 6वें जावन आसा देवाचें उतर जायचें. पवित्र आत्म्यान दिवचें देवाचें उतर आमच्या हातांतली तालवार आमच्या हातांतलें तें हातेर. आनी 7वें हातेर जावन आसा मागणें करचें, विनवणी करची. तर बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया. आज जावन ही 7 हातेरां आपणावया. वय सोमया तुजीं हातेरां, आत्मीक हातेरां, दैवीक हातेरां म्हाका तूं फावो कर. जेजू म्हाका तुका म्हणटा भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत धाडा. आमच्या कंत्राच्या बुकान E35 ऑन पेज नंबर 127 1 to 7. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत धाडा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत धाडा. मुखार तुसर धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगा. मुखार तुसर धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगा. भिये नाका म्हज्या बाळा,
बसाय तू मोजा पायांतळा. मोगाच्यान सोमी आमकां म्हणटा भिये नाका. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादान तुमचेर आमी मागता. ह्या दिसांनी कोण काजाराचो दीस आचरसून आसात, ह्या काजाराचें कार्य आसा, रोसाचें कार्य आसा, कराराचें कार्य आसा, विविध जुबलेव आसा, पयल्या गोमगाराचें कार्य आसा, नव्या घराचें उक्तावण आसा, ह्या सांगाता मेळोन तुमी संतोष पावता. तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. दैवी कलोरेत्री मंदिराक भेट दिवंक विसरा नाकात. हांगासर सरपदवीदार देवाची सकतच तुमची करून घेया. जन्म दिवसाचेर सुद्धा 43rd बर्थडे नेल्सन डी कुन्ना. 102nd बर्थडे 102 वर्सांचो जन्म दिवस आचरशिता प्रेसिल्ला डिसोजा नेजा. सॉलोमन डिसोजा. 90th बर्थडे ऑफ बेन्नी पिंटो. 20 तारखेर तिने बर्थडे सेलिब्रेट केलो. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशिता पीटर डिसोजा आनी ताची पत्नी. आनी तशेंच देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिता. देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत मिशेल आनी मेलिशा पिंटो फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स वी हॅव रिसीव्ड. ग्रेसी डिसोजा उज्जोडी. तशेंच मोनिका सिक्वेरा ताने वेस्ट जेजू बाळकाच्या मानाक. लीना आनी मायकल पिंटो फॉर द वेडिंग एनिवर्सरी. आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल साकर हिच्या मानाक फ्लेवी कार्डोजा. आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल साकर हिच्या मानाक लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे. जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब मोडांकाप. जसिंता डिसोजा पेर्मानूर. मोरास गेले कुटुंब विक्टर मोरासाच्या जन्म दिसाच्या संदर्भी. जयडन पिरेरा थँकिंग जीसस फॉर गेटिंग व्हेरी गुड रिझल्ट इन 2nd PUC एग्जाम. जुलियाना डिसोजा कितें तिच्या विशेष ते सांग पासत. परिक्षेन पास जाल्ल्या पासत, बरे रिझल्ट आयिल्ल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, भुरग्यांचे देणे देवान लाभलेल्या पासत, हांगासर रेतेर गेल्या उपरांत घरांत शांती समाधान मेळिल्ल्या पासत, जागो विकून गेल्ल्या पासत, जाग्याचे समस्ये अखेर जाल्ल्या पासत, जाग्याचे धाकले आनी सगळे जाल्ल्या पासत, भाव भयणी मदें माया मोगान आस्त वांटे जावन तांकां मेळचे असले आस्त मेळिल्ल्या पासत, आनी तशेंच पयशे मेळचे असले वेळार ते मेळिल्ल्या पासत, परगांव वचून साध्य जाल्ल्या पासत, थंयसर परमनंट विजा मेळिल्ल्या पासत, परमनंट रेसिडेन्सी मेळिल्ल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत, अजापानी एक काम जाल्ल्या पासत आनी कुटुंबासर आशिर्वादां लाभलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी हुकलाप तुका समया जेजू. अर्घ आनी हुकलाप तुका समया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया आनी विशयी जावन SVD सभेक चड आनी चड देव आपणे लाभच्या पासत मागया. आमच्या घरांत तरणाटी भुरगीं हायस्कुलांत आसात, PUC करतात, ग्रॅज्युएशन करतात, तांकां पाद्र्या जावंक सकणांनी प्रेरण दिशें, पाठिंबो दिशें टू एनकरेज यंगस्टर्स टू बिकम प्रिस्ट अँड रिलिजियस आनी SVD प्रिस्ट मिशनरी जावंक, सगळ्या संवसारात सुवार्ता प्रगट जावंक आनी पातकाचो काळोख आनी बेविश्वासाचो अंकान देवाच्या उतरांच्या आनी प्रेरकात्मेच्या प्रकाशा मुखार नपयस जावंक आनी समया जेसूचे पोपयत काळी सगळ्यांच्या काळजांत वस्ती करी सारकें सुवार्ता प्रगट करूंक चड आनी चड देव आपण SVDक लाभच्या वचत आमी सांगाता मेळोन मागया. तशेंच कीपिंग जेम्स, जेडन, जोशुआ एंड कॅरलिन इन गुड हेल्थ एंड हेल्प देम इन देयर स्टडीज. कॅथरीन अल्मेडा. Intention of all the priests and all the workers at Divine Call Center, Carmen Furtado, Mulki. Tashens Supreme Gomes, Mulki. Wilson, Prince and D'Souza for the good study from Kokada. Godwin Lawrence D'Souza, Miare for safe journey from Canada. And Tashens Avin D'Souza, Jacinta Krasta. ಇವರನ್ನು ಯೇಸು ಬೇಗನೆ ಗುಣಪಡಿಸಲು ಜಸಿಂತ ಕ್ರಾಸ್ತ ಆಸ್ಪತ್ರೆಂತ ಸಹ बेगिनतीने बरें जावचे पासत, बरी सैरीक जावचे पासत, भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत, परीक्षांत बरे रिझल्ट येवचे पासत, बऱ्या विद्या संस्थान एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनान प्रवेश मेळचे पासत, धाकटेर जावंक MBBS शिकोवन शिकलां साध्य जावचे पासत, CA पास जावंक परीक्षा बरोवन आसा तांचो CA पास जावचे पासत, आनी तशेंच भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत, भुरग्यांची पिडा देवान गुण करचे पासत, ह्या दिसांनी पॉयंट करचे आसात, सेफ जर्नी आनी म्हणजे सुरक्षीत पॉयंट जावचे पासत, घराचें काम धरलां पावसा पयलें तें जावचे पासत, जागो नावार जावचे पासत, जाग्याचे धाकले जावच्याक जायते अडखळी आसा, सबार वर्सां जावन जागो विकून पडयता, विकून जायना तो विकून हेच्या पासून घरांत जाग्यांत आसचे देंवसाराचे सैतानाचे वायट दुश्ट सकत पयस सरचे पासत, काजर जायनातल्या भुरग्यांनी वेळार काजर जावंक अपवचे पासत आनी काजर जावचे पासत मागोवंक उलो दिला.
आणि आम्ही सांगाता मेळून मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. ऐक आमचे प्रार्थने सुम्या. आता आम्ही मरण पावल्या समेस्त मालकण्या पासत आम्ही मागया देवादीन फ्रांसिस आणि ग्रेसी डिसोजा दे आर 51st वेडिंग एनिवर्सरी उज्जोडी. तशेंच देवादीन बर्जोही जोसेफ कॅटिंजियन कुवेट, अँटोनेट जोसेफ कॅटिंजियन कुवेट, पुलकतल्या आत्म्याचा उडास करता प्रेसिला आणि पीटर. देवादीन फिलोमिना फेर्नांडीस, लॉरेन्स फेर्नांडीस, रॉड्रिगस केल्या कुटुंबान मरण पावल्या समेत उडास करता ऑल्विन रॉड्रिगस आणि कुटुंब राया गोवा. देवादीन ऑजवर्ड रॉड्रिगस, अँटनी आणि अँजेलिना मिनेजस काणाजार, बॅप्टिस्ट आणि सेलिन सांगतीस, कॅलिस्ट आणि रेचल डिसोजा. लोबो गेल्या कुटुंबान मरण पावल्यान उडास करता हिलरी लोबो आणि कुटुंब सिद्धाकट्टे. सोजा गेल्या कुटुंबान मरण पावल्यान उडास करता ग्रेसी डिसोजा आणि कुटुंब विटला. देवादीन हेनरी आणि लीना लोबो वासई, आल्बर्ट मॅगदलिन आणि लॉरेन्स डिसोजा गोरेगाव. देवादीन हिल्डा डिसोजा पेर्मानोर. ससनाचो विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस बोर्नचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन. आमी दिमी गेल्ल्या बोपोय सक्रांत जेजूचे आशीर्वाद मागया. तो आमकां म्हणटा भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. गीत नंबर A41, A41. कुटुंब एक जाऊन जमल्या आम्ही घरात देवाच्या, तोंडो बायन रूपांतर करून कोडी क्रिस्ताच्या, भक्तीनूर बेन आयल्या आम्ही जेवणाक सोम्याच्या, सोम्या जेजूत एक पोटया बांधान मोगाच्या, सोम्याचे जेवा अर्गा बलिदान सर्गीचे ओबिका दिता समाधान, सोम्याचे मरण जीविता कारण पुनर् जीवंतो भरभोशा किया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. पुनर्जीवन जेजू ते अधिक मोगाचे न्हू. पुनर्जीवन जेजू म्हाका तुका चड आनी चड पुनर्जिवंत करूंक आशेता. आनी आयच्या वांजेलान तो आमकां म्हणटा म्हज्या बापान ओडल्या खरीत कोणूच पुता सरशी येवंक शकना. जो कोण पुता सरशी येता ताका पूत पुनर्जिवंत करतलो आनी देवा थावनूच तो शिकतलो. पळय मोगाचे न्हू, आमी कितले सोम्या जेजूक लागीं सरता तितलें आमी जाणा जायचें देवान आमकां ओडलां, देवान आमकां विसलां, देवान आमकां नेमयारलां. आमी देवाक मोगाचीं, आमी देवाक मोलादीक पुनर्जिवंत जिवीत जियोंक देवान आमकां विसलां, नेमयारलां. देखून सर्गीचो देव बाप सोम्या जेजूचे कूड आनी रगत हर एका मिसाच्या बलिदानाक आमकां दिता. देखून मिसाच्या बलिदानांतय कितले वर्ते जायचे आमची भक्ती आनी कितले वर्ते जायचे आमकां ते आकर्शण. बोपोय सक्रामेंतान जेजूक घेवन जेजूच्या एकवटान जियोवचें, पुनर्जिवंत जिवीत जियोवचें. आनी थंयसर आमी देवा तावनूच शिकतले आमचें जिवीत जियोवंक. तर एक घडी परी ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या सुरवेर दोळे आमी धांपया, आमच्या जिविताचेर दिश्ट घालया, आमचे पातक, आमचे सुखी, आमचे अपराध आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षणें मागया. सोम्या जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय
आमचे पातक आमी वळखून घेता हांव आनी तुज्या लागीं बक्षणे मागता हांव. सोमिया काकूत कर. तुम्ही आकाकूत कर. सोमिया जेजू आमच्या खातीर तुजो जिवूस त्या कुर्सार दिलो. अक्रेस ते रगत व्हारोवन तुवें आमकां सोडयलां. हे तुज्या कुर्साचें मरण आमी सभार पोटी तिरस्कार केला आनी तुवें दिल्लें तें आपोवणें आमी नेगार केलां. आज आमी बक्षणे मागता हांव. क्रिस्ता काकूत कर. आकाकूत कर. सोमिया जेजू हर एक पोटी तूं आमकां मजत दिवंक आशेताय, कृपा दिवंक आशेताय. पातक साणूंक, जिणी बदलूंक, संवसाराच्या आकर्शणांतावन मेकळे जावंक, पूण तुजो आदार आमी सोदूंक ना. तुज्या कृपेच्या बळान नवें जिवीत जियोंक आमचें तें उर्बा उपजोवंक ना. आमी बक्षणे मागता हांव. सोमिया काकूत कर. तुम्ही आकाकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या काकुळदारा बापा, खोटेपणाच्या काळोखांतली आमकां तूं सोडय. तुवें आमकां ह्या पास्काच्या काळार तुज्या थळ नातलेल्या माया मोगाचे दुबाव वर्ते पुरावे दिल्याय. हें सत आमी वळखून घेवन तुज्या तें थेर विस्वासीपणान सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ सोमियाच्या एक दुतान फिलिपा लागीं उलोवंक म्हणलें, उठ आनी जेरुजलेमांतान गाजाक वेच्या रस्त्यान म्हणजे अरण्याच्या वाटेन तेनकाक पयन करून वच. फिलीप उठून पयन धरून वेता आसतना वाटेर ताका एक इथिओपियाकार भेटलो. तो एक हिजडो, इथिओपियाकाराचे कांदा केरणीचो मुख्य अधिकारी आनी ताच्या आख्ख्या भंडाराचो खजानदार. जेरुजलेमाक यात्रीक जावन गेल्लो तसलो आपले गाडयेर बसून इजाया प्रवाद्याचें पुस्तक वाचीत आपल्या गांवाक पाटी वेतालो. पवित्र आत्म्यान फिलिपान सांगलें, लागीं सर आनी गाडये बराबर चल. फिलीप धांवन फुडें सरलो आनी सरशी पावतच इथिओपियाकार वाचून आसलेलो तो इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप ताच्या कानांत पडलें. तूं वाचताय तें तुका समजतावे म्हणून फिलिपान ताका सवाल केलें. कोणे एकल्यान विवर दिवन सांगल्या करीत म्हाका कशें समजोवचें? जाप दिली त्या अधिकाऱ्यान. तितल्यार ताणें फिलिपाक गाडयेर चडोवन आपणाशी बोस म्हणून आपयलो. तो वाचतालो ती पवित्र पुस्तकाची उतरां. मारूंक वरच्या बकऱ्या बरी ताका वेलो. लोंग कातरलेल्या मुखल्यान मौन रावलेले शिळये बरी. ताणें आपणें तोंड उगडलें ना. ताका हल्क केलो आनी ताका न्हीद करून दितलो कोणूच ना जालो. ताची जिणी ह्या संवसारांत मोटवी केली देखून ताचे संतती विशयांत कोण कितें उलोवंक सकत? हिजडो फिलिपा लागीं म्हणा लागलो, सांग म्हाका प्रवादी, हे कोण विशयांत म्हणटा? आपणाक विशयांत वा दुसऱ्या कोणा विशयांत? तितल्यार फिलिपान उलोवंक सुरू केलें. पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरांतावन आरंभ करून जेजू विशयांतली सुवार्ता ताणें ताका कळीत केली. अशें ते वाट मुंदरून वेताना थोडे उदक आसलेले सुवातेक पावले. पळय हांगा उदक आसा म्हणलें हिजड्यान. म्हाका तुवें पवित्र स्नान दिवंक कितें अडकळ? तांणी गाडी रावयली. फिलीप आनी हिजडो दोगूय उदकांत देंवले. फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें, पूण उदकांतलें तें भायर सरतच सोमियाच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारलो आनी हिजड्यान ताका उपरांत पळयलो ना. तरी तो संतोशान बरोवन आपली वाट धरून सरलो. पूण फिलीप आजोशांत पावलो आनी थंय तावन शेजारियाक वचून पावसर वाटेर आसलेल्या सर्व शहरांनी सुवार्ता प्रगट करीत केलो. देवाचें उतर घे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. भुमीच्या निवासान देवाक आनंदाची भोवभोटया.
भूमीच्या निवासानो देवाक आनंदाची बोब उठया. तुम्ही राष्ट्रांनो देवाचे नाव हरसिया. ताची स्तुती गाजयता तो ताळो सगळ्यान आयकून दी. ताणें आमकां जीवन दवरल्यात. आमचे पांय आदळून पडाशे राखल्यात. श्लोक. भूमीच्या निवासानो देवाक आनंदाची बोब उठया. देवाच्या भक्तांनो तुम्ही सोमेस्त येया. देवान मुजे पसत कितें केलां तें वर्णिता आयका. मुजे कुमकेक ये म्हणून हांवें बोब घाली, पूण ताची अर्गासुती मुजे जिबेर सुकली ना. श्लोक. भूमीच्या निवासानो देवाक आनंदाची बोब उठया. म्हज्या मागण्याची देवान बेपरवा करूं ना. म्हजे वयली दया ताणें फाटीं काडूंक ना. ताका जावं महिमा. श्लोक. भूमीच्या निवासानो देवाक आनंदाची बोब उठया. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. हांवच तो सर्गीतान देवन आयलोलो जिवो उंडो म्हणटा समी. जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जी येतलो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्विस्पोर्ट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवे आसो. जो हांव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्या वेळी जेजून लोकां लागीं म्हळें, म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी व्हडले करीत कोणूच म्हजी सरशी येवंक सकना. हांव ताका निमाण दिसा जिवंत उठयतलो. ती समेस्त देवा लागचें खुद्द शिकतली म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन गेला. बापा कान दिवन ताचे तावनच शिकता तो हरी एकलो म्हजे सरशी येतलो. तशें म्हळ्यार बापाक कोणेय देखला म्हण न्हय. जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला. सदस हांव तुमकां सांगता, जो कोण सतमनता ताका सासनीक जिवीत मेळटा. हांव जिवीत असो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें तरी ते मौन पावले. पूण सर्गार्थ हांव देवून आयिल्लो उंडो तसलो न्हय. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांवच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचें न्हू. समी जेजू आमकां एक पुनर्जीवंत जिवीत जियोंक आमकां आपोवणें दिता. आज दोगां महान सांतांचो स्वामी उगडास करता हांव. एकलो जावन आसा सांत जॉर्ज आनी एकलो प्राग असो एडलबर्ग. आनी हातूंत सांत जॉर्जाचें जिवीत आमकां विशेश तरान प्रेरण जावन आसा. 303 इस्वेंत तो मार्तीर मेलो. त्या काळार डायोक्लेशियन एम्परर थंयसर रोमाचो राय जावन आसलो. आनी हो जॉर्ज एक सोजर जावन आसलो. ताचो बापूय सोजर जावन आसलो. पूण ताचो बापूय हो तरणाट्या प्रायर 16 वर्सांचो जावन आसतना बापूय मरण पावलो, आवय मरण पावली. आनी हो रायाचो सोजर जालो. पूण भोव निपूण दक्ष आनी तालेंतांनी भरलेलो बळवंत सोजर तो जावन आसलो. देखून सोजरांचो अधिकारी जावन ताका नेमलो. रायाक मोगास जावन आसलो. पूण 303 इस्वेंत रायान एक डिक्री जारी केली. ताच्या सगळ्या देशांत कोणेंच क्रिस्ताची जेजूक क्रिस्त या स्वामी या देव म्हणून स्विकार करूं नजो, ताचो पाटलाव करूं नजो, या क्रिस्तांव जावन आसूं नजो. ताच्या बदलाक रोमाच्या त्या बॉम्ब्यांची पुजा, मुर्त्यांची पुजा, तांच्या देवांची पुजा करीसी. ना जाल्यार तांकां मरणाची शिक्षा आसा. पूण जॉर्ज हे स्विकार करिना. तो जल्मातावन ताची आवय बापूय क्रिस्तांव, तो एक क्रिस्तांव जावन आसलो. देखून क्रिस्ताक आपूण इन्कार करचो ना म्हळें रायान ताका जायते पयशे दिवन, जायते आस्तबदीक आनी जागो दिवन
सांगातच जायत्या गुलामांक दिवन ताजें मन परिवर्तन करून पळयलें तरी तो रायाक म्हणालो, राया हांव तुका मान करतां, हांव तुका सन्मान करतां, पूण हांव म्हज्या सोम्याक आनी म्हज्या देवाक जेजू क्रिस्ताक हांव केदींच इन्कार करचो ना. देखून राय रागान ताका जायत्या तरान कश्ट दिता, दग दिता. एका रोदाक किळे लागून किळे आसलेले ते रोद ताज्या आंगा वयल्यान व्हरून ताज्या सगळ्या आंगाक किळे तोपच्या बरी करता. अशें सबार फावटी तो जॉर्ज मेलो पूण परतून जीव जालो म्हणटा चरित्रां. आनी अकरेक तशें तो मरणांतल्या वेळार ताजी तकली कापून ताका लगाड करता, जिवेशी मारता. तरी अखेर पर्यंत तो साक्ष दिता. तशेंच प्राग असो एडलबर्टी व्हडा भक्तीपणान आनी आपली क्रिस्तांव जिणी महिमेन तो जियेलो जावन आसा. मोगाच्यान जो कोण क्रिस्त सरशी येता बापस ताका शिकोवण दिता म्हणटा सोमी जेजू वांजेलान. वय तांकां पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता. सरिल्ल्या क्रिस्तांव पैकी फिलिपाक पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता आनी वेता वेताना ताका एक हिजडो ग्रेस्त हिजडो तो एथियोपस ताका मेळटा. ताच्या रथाचेर चडोवन ताका पवित्र पुस्तक विवर्शिता आनी वाटेर वेता आसतना थंयसर रथ रावयतात आनी त्या हिजड्याक पवित्र स्नान दितात. आनी उपरांत फिलीप परतून मुखार वेता. म्हाका एक एसवीडी यासाक जावंक एक व्हरतो अभिमान, कित्याक आमी एक मिशनरी जावन आसा. सगळ्या संवसारार हर एका देशांत भोव दुर्बळ्या गांवांत थंयसर कसलीच फेसिलिटी ना, कसलीच उदरगती ना, प्रगती ना, तसल्या गांवांत आमी सेवा करता. कित्याक आमचो घडणार सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन म्हणटा, पातकाचो काळोख आनी बेविश्वासाची रात देवाच्या उतरांच्या आनी प्रेरक आत्म्याच्या त्या उजवाडा मुखार नपयस जायची आनी समया जेसूचें काळीज समेस्तच्या काळजांत वस्ती करीची. देखून मोगाच्यान एसवीडी मिशनरी एसवीडी आसाक सगळ्या संवसारार वचून नव्या नव्या जाग्यार सुवार्ता प्रकट करतात. क्रिस्त थंय तांकां आकर्शीत करता आमी आनी उपरांत क्रिस्ता वळखतच थंयसर इगर्ज्यो फिरगची जातात आनी उपरांत दियोसीसी जातात. अशें सगळ्या संवसारान एसवीडी समेत कितले दियोसीची स्थापन केल्या जावन आसा. देखून ह्या दिसांनी गरमेच्या दिसांनी मोगाच्यान आमी तरणाट्यांक स्वागत करता. एसवीडी सेमिनरीक येवंक किऱ्यांत फिरगजेंत दामस्काटे म्हणल्या लागीं येडिंजेच्या देवणेर आमची एसवीडी सेमिनरी आसा. थंयसर आमी सेमिनरिस्टांक पयलींची तरबेती दिवन उपरांत उंच शिकप तांकां पुनांत भोपाल मैसूर चेन्नय विविध जाग्यार दिवन एक मिशनरी जावन सुवार्ता प्रकट करूंक आमी तयार करता. आनी आमी मिसांव गांवाक वता आसतना जशें फिलिपान वळख नासले एका एथियोपियाक त्या हिजड्याक वय जेसूची वळख दिली आनी ताका पवित्रान दिलें, तशें मोगाच्यान आमी सर्वांक क्रिस्त थंय आकर्शीत करता. तर मोगाच्यान आमी मागया ह्या गिमेच्या दिसांनी भुरगे रजेच्या दिसांनी आसात, 10वी पास जाल्या, PUC पास जाल्या, या तांचें शिकप जालां, ग्रॅज्युएशन जालां, तांणी देव आपणे स्विकार करी जाय, सुवार्ता प्रगट करी जाय आनी देवाचें राज्य स्थापन करी जाय आनी तांचें जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक करी जाय. आमी एक घडीभर भक्तीपणी मागया ह्या वर्सा चड आनी चड देव आपोवणी तरणाट्यांनी स्विकार करूंक सेमिनरी वचूं, ह्या चलयांनी कॉवेंताक वचूं आनी एसवीडी सभेक सर्गींचे बापा चड आनी चड देव आपोवणी ह्या वर्सा फावो कर आनी सुवार्ता प्रगट करूंक सबार तरणाट्यांनी मुखार सरा शंकर. आमेन. गीत नंबर C15 C15. Yazaka sangata opunditau tuka kanikamchi svikar korun Bapa labayam kakurpa deni sergici Ye Bapa dayenge kanikamchi. भावा बहिणीनो, आम्ही भेटोवचे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवेन जिविताच्या समर्पणा सवेन सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयस यादवाक सुरस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आनी आमची मागणी तूं स्विकार कर. आमकां तुजी सुवार्ता प्रगट करूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान अभिषेक कर. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं
आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे असो आमची काळजां आमी उभारुया. ती सरस्वती उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोदेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपलें बलिदान केलें तेदवा ताच्या परम यज्ञान आदल्या सर यज्ञाक संपूर्णाय दिली. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. Povi darbaraso सर्वेस por तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नवी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. त्याच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. भावार्थसो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचा आनी पुनर्जिवांतपणाचा आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेस उडास कर. आनी लियो आमचे भगेवन बापा, पीटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जिवानपण सबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकूळट कर. तांकां तुजे जगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरे देवाची माये संगाती भगेवंत जुसे तिसपती भगवान दमदुता आनी सोर कळी तुका मानवल्यान विशेष कर. आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मेट्स, एसवरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजी संगी मेळोन देवाचे राज्य आमच्या मध्ये येऊन दी म्हणून भक्तीपणे आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपळतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत आमकां स्वस्थ काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेसू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर वायटांतले सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाठय. त्याच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ताक. समिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कशा प्रमाणे आमकां शांती समाधानान एकवटान जियोंक फोव कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त आमकां शांती समाधान आनी सासनीक जिवीत जोड दिवचे खातीर ताणें कूट मोडल्या ताचें रगत वारयलां. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. समया तुमचे म्हाका पवना तुज्या उतरान म्हाका म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D66 D66. उडो जीवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेजू मोजो दैविकानान पोसो आत्मिकतान भागोसो एक मात्र आसरो मोजो. जेजू गवळ्या बोऱ्या ती तू जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तू म्हाका. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा सर्गीच्या देण्याने तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी सालीक आमी पाड करून तुवें आमकां फाव करच्या पुनर्जिवंत जिवितांत थीर रावोंक आमकां बोळ दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. मोगाचे न्हू ह्या हप्त्यांत कोंकणीची विशेष वस्तिरेतेर भोव आपुरबायन जाली. व्हडा संख्यान लोक हांगासर आसलोत आनी बरेंपण जोडलां. तुमी विनवणी घाला देखून तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी परतून तुमकां कोंकणीची सुटकेची रितेर जायची जाल्यार मेयाच्या 3 तारीखेर हांगासर येवचें. देखून पयलेंच तुमची रुमां जाय जाल्यार फोन करून आमानात करा. आनी शनिवाराच्या दिसा एका दिसाची रितेर आसा. तुमी मात न्ही तुमच्या कुटुंबाच्या सोमेस्त आनी विशेश जावन भुरग्यांक घेवन या. सकाळीं 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत. आनी कोणाक वांजेलोतार करूंक आसा भुरग्यांक वय कावन्सिलींग करूंक आसा. शनिवारां दनपारां 3 वरां उपरांत सर यासाक हांगासर वय तुमकां ते मेळटात. आनी अशें मोगाचें न्हू ह्या म्हयन्यांत परवां शनिवारां तावनूच इंग्लिशांत विशेष सुटकेची रितेर आसा. स्पेशल इंग्लीश रिट्रीट बाय कादोश टीम inner healing and deliverance and anointing of the Holy Spirit. Please do come and enjoy this retreat 25th of April till the 1st of May. God bless you all. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे होडुकार. उपकारी काळजान दिवाशी मोना सोम्या करगा दिव्या. देण्या पासो ताच्या मोगा पासोत वरत्या उपकार तासो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतांनी तेंची येवकार दिता. जिविताचे वाटेन सरयता. उपकारी काळजान दिनवा
गाळ पोता सोवे ओंकार मोरी आशीर्वादी आमकां बघेन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.